आयच्या या प्रेस कॉन्फरन्साक हाजीर आसात आमचे गोय विधानसभेचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव, आमचे नव्यान निवडून आयिल्ले दक्षिण गोयचे खासदार बाब कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस, काँग्रेस पक्षाचे साऊथ गोवाचे आमदार बाब एल्टन, आमचो नॉर्थ गोवाचो इंचार्ज आमदार एडवोकेट कार्लोस फरेरा, काँग्रेस पक्षाचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट MK शेख, वायस प्रेसिडेंट बाब तुलियो, आमचे इंडिया आघाडी इंडिया अलायन्साचे पार्टनर्स, गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष आमदार बाब विजय सरदेसाई, आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष बाब अमित पालेकर, तांचे आमदार बाब वेन्झी वेगस, NCPचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष बाब जुजे फिलीप, तशेंच शिवसेनाचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष बाब जितेश कामत आणि इतर ताज्या पक्षाचे सगळे पदाधिकारी बाब अविनाश भोसले. पयले सुवातेर हांव आमचे नव्यान निवडून आयिल्ले खासदार हांकां बाब विजय आणि बाब युरी कडेन मागता की फुलाचो तुरो दिवन तांचें स्वागत करचें. आणि अमित केन्ना उडी मारपाक असो हात इंडिया आघाडी इंडिया अलायन्स जेन्ना जाली ताच्या उपरांत कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावपाक मातसो वयर फाटी फुडें जाताले आनी गोंयान एक एटमॉस्फियर गोंयान एक माहोल तयार जाल्लो की काँग्रेस पक्ष केन्ना कॅन्डिडेट डिक्लेअर करता काय म्हणून. पूण म्हाका खूब सांगपाक खुशी भोगता की काँग्रेस पक्षान गोंयच्या जनतेक जाय आशिल्ले अशे उमेदवार दिले आनी जे दक्षिण गोंयच्यान निवडून जे आयल्यात बाब कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस. आज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे. एनवायरमेंट जर तर उरलो जाल्यार आमकां स्वास घेवपाक मेळटलो आनी जर तर आमी स्वास घेवपाक जर पावले जाल्यार आमची डेमोक्रेसी ही राखून उरतली. आनी म्हाका खात्री आसा की जे मॅनिफेस्टोन आमी पॉयंट घातिल्ले आमचे पर्यावरणाचे विरुद्धचे पॉयंट्स आशिल्ले ते सगळे पॉयंट ती मागीर रिवर म्हादय आसूं, स्क्रॅपिंग ऑफ डबल ट्रॅकिंग आसूं किंवा 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स आसूं, हे सगळे विशय आमचो खासदार पार्लमेंटान सगळे विशय मांडटलो. गोंयकारांचो आवाज जातलो आनी गोंयकाराचे जे इशू आसा हे थंय मांडटलो. हांव मना काळजांतल्यान काँग्रेस पक्षा तर्फे आमचे इंडिया अलायन्सचे पार्टनर आम आदमी पक्ष, गोवा फॉरवर्ड, NCP, शिवसेना तशेंच आमचे गोंय राज्याचे विरोधी पक्ष फुडारी बाब युरी आलेमांव, आमचे दक्षिण गोंयचे इंचार्ज काँग्रेस पक्षाचे उमेदवार एल्टन डिकोस्टा आणि उत्तर गोंयचे इंचार्ज कार्लोस फरेरा आणि इतर काँग्रेस कार्यकर्ते, ऑफिस बेरर, आमची सगळी ब्लॉक संघटना हांचे धन्यवाद करता. आनी मना काळजांतल्यान हांव आभारी आसतलो कित्याक गेल्ले 1 म्हयनो इलेक्शनाचो BJPन डिडंट वॉन्टेड टू हॅव अ लेवल प्लेइंग फील्ड. BJP पक्षान काँग्रेस पक्षाचे अकाउंट फ्रीज केल्ले. आमचे कडेन आमदार आशिल्ले फक्त 3 आनी आमचे इंडिया आघाडीचे आमदार आशिल्ले 3. असे 6 आमदार घेवन आमी ह्या ब्रुटल BJP जाणी करोडांनी पयशांचो धुंवर केलो, जाणी सगळी यंत्रणा यूज केली, जाणी लास्ट मुख्यमंत्री धरून सगळे मंत्री धरून सावथाचे केपें मतदारसंघ आसतलो, कुंकळे मतदारसंघ आसतलो आनी इतर थंयचे वाठारांतले मतदारसंघ जाणी तांणी कॅम्प करून
प्रयत्न केलो की काँग्रेस पक्षाचो उमेदवार हाका कसो हरोवप आनी ही म्हाका दिसता पुराय दक्षिण गोंयच्या आनी गोंयच्या लोकांची जी जैत जावन आसा. जे NGOs, जे एक्टिविस्ट आनी जे समेज गोंयकार भायर सरिल्ले, कित्याक दीस वॉज अ पिपल्स इलेक्शन, लोक भायर सरिल्ले. म्हाका दिसता तांचे मना काळजांतल्यान आमी सगळे इंडिया आघाडी, इंडिया अलायन्सा तर्फे मना काळजांतल्यान धन्यवाद करता, आभार मानता. आनी म्हाका खात्री आसा की मुखार आमचो खासदार उलयतलोच, पूण जे प्रश्न, जे पॉयंट्स आमी मॅनिफेस्टोन घातिल्ले सगळे तो पुराय करतलो. फुडल्या सुवातेर हांव मागतां की आमचो गोंय राज्याचो विरोधी पक्ष फुडारी बाब पार्टीचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, दक्षिण गोंयचे MP इलेक्ट कॅप्टन विर्याटो फेर्नांडीस, आमचे गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष आनी आमचे आमदार बाब विजय सरदेसाई, दुसरे आमचे कालूस बाब एल्टन, बाब वेन्झी, बाब अमित पालेकर, आदले गोंयचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी NCPचे अध्यक्ष बाब जुझे फिलीप, दुसरे आमचे सिनियर वायस प्रेसिडेंट पार्टीचे बाब MK शेख, बाब तुलियो, दुसरे सगळे बाब जितेश कामत शिवसेनाचे आनी दुसरे सगळे बाब अविनाश. आज म्हाका दिसता खुशालकाय भोगता, कित्याक आमी जेन्ना हो इंडिया अलायन्साचो जेन्ना घोशणा केल्ली that the need of the hour is that all of us in the opposition should unite. And when people feel let down, jenna lokank त्रास जाता, त्या वेळार the people, they show the power of their finger. And today the result in the state and the result in the country is a befitting reply to the Bharatiya Janata Party for their arrogance, for the way they tried to polarize this election and divide us based on religious lines. South Goa, no wonder, was a great show, and basically I would like to thank all the people of Goa, सगळे गोंयकारांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक इतलो प्रेशर आशिल्लो, पयशांचो प्रेशर आशिल्लो, आमचे मदें फूट घालपाचो प्रयत्न आशिल्लो, बट द पीपल ऑफ गोवा शोड दीस भ्रश्ट जुमला पार्टी द पावर ऑफ द पीपल. The win in South Goa and the national results are, it is a befitting reply, and it is showing that the BJP basically is fading. The effect of the BJP is fading in the state and the country. And it is a lesson for all of us as new legislators, as opposition parties, that we should all unite and together against this muscle power and money power of the BJP. If we unite, this dictatorial communal BJP can be shown the door. आज म्हाका दिसता की India Alliance is the only option to preserve our constitution, because there were attempts, and this was stated by their ex-member of parliament, की constitution पासून चेंज जावपाक शकता म्हणून. सगळे लोकांक, दक्षिण गोंयचे तशेंच उत्तर गोंयच्या लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. And as the Congress party, we definitely promise to study our gaps where we failed maybe in political management and organization. But आमकां खात्री आहा आमचे अध्यक्षाक आनी सगळे आमच्या वांगड्याक, whatever were our differences, we kept them behind in the interest of Goa and Goans. That basically is the need of the hour. I congratulate Captain Viryato Fernandes. आमी सदांच म्हणटाले की गोंयचो आवाज हो देशाचो आवाज जावपाक जाय म्हणून. आनीक there were several issues that time and over again as united opposition Vidhan Sabhen आमी ते मांडटा. But definitely the people of Goa today expect Captain Viryato to be the voice of the people of Goa in the Lok Sabha, highlighting the issues of Goa and the country.
briefly when we saw the results, amka itun in South Goa, and 8 constituencies, the BJP basically they got slender leads, barik lead tenka mede. So that gives us, basically it shows that we can win under the banner of India Alliance in 17 constituencies in South Goa. Ani Uttar Goyant, it is definitely doable in about 13 constituencies. What all of us together felt is that जे म्हाका दिसता 27 abki bar 30 par. This is the agenda of the India Alliance. And the lesson the BJP should also learn was 400 par was basically poke far. आमी ते मोडीत आशिल्ले, लोकांमध्ये घुसपोट घालून प्रयत्न जे जाले, जी दादागिरी, the way our accounts were frozen, government machinery was used, government employees, I congratulate them because Captain Viriato got a thumping majority even with the voters of the government servant. This shows that the people are fed up of this Bharatiya Janata Party. म्हाका दिसता जे कालच्या दिसाक the BJP spoke of religious polarization was one of the reasons in the south. What happened in the north is something that they need to answer. No doubt that the Congress got eye-catching leads. Vedle amka lead बर मेळी, बाणाल बर मेळी, कुर्तोर बर मेळे, नुवे बर मेळी. पण दुसरे मतदारसंघान जावं फातोड्डा, जावं मडगांव, जावं केपें, जावं सांगे, जावं कुरचोरे, जावं कुंकोळे, हिंगाय आमकां भरपूर मतां पडली. सो गोंयकाराक जेन्ना तूं डिवायड करपाक सोदता, गोंयकार डिवायड जावपाक ना. And the lesson that the BJP should learn is that the BJP works 24/7 to polarize. And it was the idea of our leader Rahul Gandhi under the India Alliance banner. And he is basically committed towards the unity in diversity that India stands for. हांव अनेक पावट सगळे आमच्या आमदारांक, आमच्या सगळे हिंगा हाजीर आशिल्ले इंडिया अलायन्स पार्टनरांक देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगपाक सोदता की एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन इट इज डेफिनेटली माय ड्युटी टू टेक एवरी वन टुगेदर एंड वी विल डेफिनेटली वर्क in the interest of Goa and Goans. I once again congratulate Captain Viriato Fernandes, and I am confident that all the issues, all the local state issues that needs to be highlighted in the center, now ST reservation, now Madhai, now unemployment, the way FRBM regulations have been violated in the state, all these issues, Captain Viriato will highlight these issues and definitely 27 abki bar 30 par. चे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमाव, आमचे साउथ गोवाचे कॅम्पेन चीफ आशिल्ले आनी केपेचे MLA बाब एल्टन डिकोस्ता, गोवा फॉरवर्डाचे प्रेसिडेंट आनी एक्स मिनिस्टर डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाब विजय सरदेसाय, आम आदमीचे अध्यक्ष बाब अमित पालेकर, बेनावलीचे MLA कॅप्टन वेन्झी विएगस, NCPचे प्रेसिडेंट आणि एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाब जुझे फिलिप, शिवसेनाचे अध्यक्ष बाब जितेश कामत, बाब अविनाश, आमचे सिनियर वाइस प्रेसिडेंट बाब MK शेख, आमचे वाइस प्रेसिडेंट बाब तुलियो डिसोजा, माफी मागता आमचे आल्दोनचे MLA एडवोकेट कार्लोस फेरेरा आनी सगळे हांगा हाजीर आसा, सगळ्यांक नमस्कार, येवकार. पयले सुवातेर हांव आमचे सगळे लिडर जे हांगा आसा सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांणी सगळे मेळून एक सिनर्जी दाखयली
एक कोऑर्डिनेशन दाखोवन साऊथ गोवान जी विक्ट्री दिल्या, पयलें म्हणलें तशें आतांय सांगता, ही विक्ट्री गोंयच्या लोकांची, नॉट ओन्ली साऊथ गोवा बट सगळ्या गोंयच्या लोकांची. कित्याक ही जीत जाल्यार तातूंत दाखोवन दिलें की आम सादारण गोंयकार जिखलो. आम सादारण गोंयकाराचो जो आवाज आसा, जो दामपाक केल्लो ह्या सरकारान, म्हाका दिसता ते जैतिवंत जाले. डिस्पायट ह्या सरकाराचो प्रेशर, गव्हर्मेंट मशिनरी जावं, मसल पावर, मनी पावर सगळें यूज केलें, तरी पूण लोकशाहीची जीत जाली, लोकांची जीत जाली. हांव सगळ्यांक आभारी. आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान हांव सगळ्या साऊथ गोवाच्या लोकांक देव बरें करूं म्हणटा, खूब आभारी. आनी येता त्या दिसांनी आमी सगळ्या गोंयच्या साऊथ गोवाक सगळ्या लोकांक जाता तशें वचोन आमी प्रयत्न करून सगळ्यांक मेळटले, देव बरें करूं म्हणटले पर्सनली वचोन. जें आमी कॅम्पेन केल्लें अलॉंग वीथ ऑल द अलायन्स पार्टनर्स, आनी स्पेशली आमचो कॅम्पेन चीफ बाब एल्टन डिकोस्ता आनी साऊथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, तांणी सगळें कोऑर्डिनेट करून जितले आमी नूक एंड कॉर्नर ऑफ गोवान गेल्ले, आमकां कळून आयलें देर इज अनदर डिफरंट गोवा. गरीबकाय, अनएम्प्लॉयमेंट, अत्याचार जाल्लो आसा. आमी तांकां इश्युरन्स दिलें, आमी परते येतले आनी लोकांचो आवाज हो आमी दिल्ली पावयतले, हें आमचें आश्वेसन. आनी देर इज अ चॅलेंज, कित्याक जो मॅनिफेस्टो काँग्रेस पार्टीन आनी इंडिया अलायन्सान तो रिलीज केल्लो, ते म्हाका दिसता ते इश्यूवांचेर आमची खूब वर्सां जालीं. हे इश्यू आमी टेकअप केल्ले, सरकारान प्रयत्न केल्लो दामपाक, बट म्हाका दिसता लोकांनी एक विक्ट्री दिवन ग्रीन सिग्नल दिला की तुमी हें आतां दिल्ली वचा की हो सरकार आयकना, तुमी हायर प्लॅटफॉर्माचेर व्हरान हें झूज माडा म्हण. आनी लोकांक आमी एश्युरन्स दिता, काँग्रेस पार्टी आनी इंडिया अलायन्स हें आमी दिल्ली पावयतले. सगळ्या गोंयच्या जनतेक, स्पेशली साऊथ गोवा, आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे आमचे अलायन्स पार्टनरांचे लिडर जे हांगा आसा, काँग्रेस पक्ष, तशें गोवा फॉरवर्ड, NCP, शिवसेना, आम आदमी पार्टी, TMC, सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी हातूंत दाखोवन दिलें की युनिटी आसता थंय, कितलोय प्रेशर आयलो सरकाराचो, दॅट युनिटी वील ऑलवेज ट्रायम्फ. देव बरें करूं. इलेक्ट बाब बिर्यातून म्हणला ते भशेन हें काल आमी जें जैत जिखल्यात हें गोंयचे जनतेचें जैत. आनीक एक पॉलिटिकल युनिटी आनी कन्सेन्सस हो एक चड गरजेचो आशिल्लो. खूब तेंप जालो हांव हाजेर उलयतां की टीम गोवा म्हणटा ती जावंक जाय म्हणून. आमी काँग्रेसी बरोबर अलायन्स पार्टनर आसले इलेक्शनाचे पयलीं. आतां एक अलायन्स फुडें गेला लोकशाय राखपाक आनी कॉन्स्टिट्यूशन राखपाक. हें गोंयांत आमी जें पळयतात की गोंयची जनता एक करप्ट आनी इनएफिशियंट गव्हर्नन्स, वी आर बेजिकली सफरींग दॅट. सगळ्या कडेन गोंयचे जनतेक हें सफर करचें पडटा. आनी म्हाका दिसता लोकांनी मत मारलां हें डिफॅक्शन आनी करप्शनाचे विरुद्ध. दुसरे पक्ष हे फोडटात, हेतू असो आसता की आपलो पक्ष वाडोवप आनी मागीर आपली चोरप आनी पयशे करप. पयशे कोणा कडच्यान करप? बारीक मनशाक पिळून पयशे करप. हो जो मॉडल BJPन हाडला, ते मॉडलाचे विरोधान लोकांनी मत मारलें. आनी आमी जे प्रेजेंट केलें एक बरो उमेदवार जो देशा खातीर झगडला, जाणें देशा खातीर सॅक्रिफायस केला. आनीक उमेदवार वॉज अ प्रॉडक्ट ऑफ पॉलिटिकल युनिटी एंड कन्सेन्सस. हें म्हाका दिसता लोकांनी आमकां एक्सेप्ट केल्लें आसा. आज बरें दिसता की लोकांक देव बरें करूं म्हणटात आमी, कित्याक हें जैत आमचें जैत न्ही, हें लोकांचें जैत. कोणाचें एकल्यान श्रेय हें घेवंक जायना. लोक फुडें सरले, लोकांन हातांत घेतलें आनी लोकांनी जैत घेतलें. BJPचे सगळे दादागिरीचे विरुद्ध
जी सगळी फटींगपणां केला ताजे विरुद्ध BJP has to accept that even their own people have voted against them. Why? Because was a model ताणे हाडला. This party is no longer a party with a difference. It is now a different party. म्हणून तांचेच लोकांनी पसून तांचे अगेन्स्ट मत मारिल्लें आहा. हे ते एक्सेप्ट करूंक सोदनात. दे आर बॅड लुजर्स. ते रिलिजियस लिडरांक बोट दाखयतात. गोंयचे BJPन सांगचें की अयोध्येक राम मंदिर जंय बांदिल्लें थंय जे ते हाल्ल्यात ते गोंयचे रिलिजियस लिडर थंय पाविल्ले सांगपाक काणून. हें उत्तर आहा तुजे कडेन कोणा कडेन? वो जंय व्हडले गॉडमॅन आहात तांचे की आमी देवा कडेन उलयता म्हूण सांगतात. तांचे ओन मतदारसंघात तांची हालत जी जाल्या जंय BJP आनी ते म्हणल्यार सगळीं मतांच तांची आसूंक जाय आशिल्लीं. थंय जे भशेन तांच्या नाक्यान ते पडल्यात ताजेर म्हाका दिसता तांकां कळपाक जाय की हो मॉडल तांचो चुकीचो. डिफॅक्शन आनी करप्शनाचो जो मॉडल ताणें हाडला त्या मॉडलाच्या विरोधान लोकांनी मतां मारिल्लीं आहा. आनी एक इनएफिशियंट आनी इनकॉम्पिटंट गव्हर्मेंट हाजे विरोधान लोकांनी वोट मारला. आतां आमी इंडिया अलायन्साचो पयलो भाग की फावंडेशन इज विथ दीस विक्ट्री. आतां इट्स अ चॅलेंज इन द फ्युचर. इट्स नॉट इजी. इट्स नॉट दॅट वी आर not having differences. We may have ideological differences, we may have personal differences, but we have come together because people want us to come together. People want us to survive, and if we survive, then democracy survives. This is the whole link between survival of democracy and having a strong opposition. So as a strong opposition, we have to fight for the people. We will fight for the people. We have got a elected representative who will escalate these issues at the center and also fight for the people there. So we are with this alliance, and I think we should be together at every level, from the Gram Panchayat to the member of parliament. सगळ्या लेवलाचेर इक्वट आमी दाखोवंक जाय. 1:1 फायट केली जाल्यार BJP म्हणटा ती हो जो मॉडल घेवन BJP आयल्या ती ना नपश्चात गोंयांत जातली हें म्हाका खात्री आहा. आनी मागीर खंयच्या रिलिजियस लिडरांक म्हऱ्यान तांकां बोट दाखोवंक चान्स मेळचो ना. तांचे म्हऱ्यान वचून तांणी कुमसार करचें पडटलें की बाबा आमी हें सगळें केलें आनी ताचे खातीर आमी नाक्यान पडले. Thank you. Our MP elect, म्हाका दिसता 18 नोव्हेंबर 2023. I don't know if Captain remembers, but I had made a call to you. I was abroad. आणि त्या दिसा म्हाका दिसता हांवें तांकां सांगिल्लें की you should start preparing for this election. Of course, at that point of time, united opposition म्हणून आमी सगळे फुडें सरताले. But if the idea and concept was mooted by आमचे बाब अरविंद केजरीवाल because of Delhi bill. आम आदमी पार्टी तेन्ना पयले सुवातेर वेगवेगळ्या स्टेटांत वचून वेगवेगळ्या लिडर्सांक मेळून हो युनायटेड ऑपोजिशनाचो जो कॉन्सेप्ट आसा तो तयार केलो. तातूंतल्यानच एक इंडिया अलायन्साची निर्मिती जाली. आनी त्या इंडिया अलायन्साच्या निर्मितींतल्यान आज जे जैत आमकां मेळ्ळा ते आज हांगा आमी एकठांय बसले तातूंत दिसून येता. हो लोकांचो विजय आसा, हो लोकशाहीचो विजय आसा, हो डिविजीव पॉलिटिक्सा विरुद्धचो विजय आसा. आनी जशें आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरीन सांगला की 2027 इज अ टार्गेट. 30 हे कमीच कमी नंबर इज वॉट आय फील अँड आय लुक एट. म्हाका दिसता वी शूड बी एबल टू क्रॉस 30 इफ वी स्टे युनायटेड. अँड आय हॅव नो डाउट्स दॅट वी आर गोइंग टू बी युनायटेड. आमचे दोन्ही आमदार ज्या तरेन काम केलें, आमची टीम ज्या तरेन काम केली, ज्या तरेन सगळे एकठांय आयडियोलॉजिकल डिफरन्सीस, जशें विजय बाबान म्हणलें की देवर आयडियोलॉजिकली डिफरन्सीस, देवर पॉलिटिकल डिफरन्सीस. व्हॉलेंटियर कार्यकर्त्यांच्या अगेन्स्ट कांय गजाली आशिल्ल्यो म्हणजे तांकांय दिसतालें की तांणी आमी लढचें म्हणून. अशें आसतना आमी आमचें सॅक्रिफायस करून एक युनायटेडली हे इलेक्शन लढलें, शिस्तबद्ध रित्या हे इलेक्शन लढलें आनी ते आमकां ताचे जैत आमकां दिसून आयलें. गोंयच्या लोकांचे आभार मानता की तांणी आमकां एक वेगळो फोर्स म्हणून पळयलो आनी आधार दिलो. आनी आज हांव सकाळच्यान एक गजाल पळयता. काल चीफ मिनिस्टर आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आनी जशे लिडर हांकां रिलिजियस ग्रावंड्सांचेर तांणी सांगलें आमकां प्रॉब्लेम जाले म्हणून. आज सकाळच्यान हांव पळयता भारतीय जनता पार्टीचे IT सेल आनी भारतीय जनता पार्टीचे जे लोक आसा सोशल मिडियाचेर आज ते अयोध्येंत तांचे सीट पडला म्हणून हिंदूंक ब्लेम करपाक लागले. आनी दे हॅव इक्वेटेड हिंदूज टू दोज हू कॅन स्टे अँड सायड विथ रावण म्हणून. दिस इज द स्टेटस ऑफ भारतीय जनता पार्टी. सो भारतीय जनता पार्टी कोणाचीच न्ही. जे आज ते सनातन धर्माचे रक्षक म्हणटा, जे आज ते हिंदू धर्माचे रक्षक म्हणटा, ते फक्त स्वार्थी आसा आनी आपल्या स्वार्था खातीर कितेंय करपाक शकता. म्हणूनच आज ते धर्मगुरू आनी हांकां एक वेगळ्या तरेन क्रिटिसायज करपाक लागला. So this victory is victory of people. This victory is victory of democracy.
अँड आय थिंक आमी मागता आमचे बाब विजयातो कडेन की तांणी लोकांक अश्योरन्स दिला की डेमोक्रेसी वील बी सेव्ड. ही हॅज टू वर्क टुवर्ड्स सेव्हिंग डेमोक्रेसी आनी सेव्हिंग गोवा अँड गोवाज नेचर अँड वेल्थ फॉर गोवान्स. देव बरें. करता तो न्यूली इलेक्ट MP बाब कॅप्टन विर्याटो आनी तशेंच हांव आमच्या इंडिया एअरलायन्स हेवूय आमच्या लिडरांक आयज हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण ही तांणी एक बरी युनिटी म्हणटा ती दाखयली. आनी आयज आमी सदांच सुरवातेक सावन आमी बोवाट मारताले आनी चड कोन्न आमी काँग्रेस पार्टये कडेन आमी मागताले की युनिटी जावप म्हणजे इस्त्रंत जावन आसा एक बरें गट आनी सगळे तर एकठांय येयले जाल्यार ही युनिटीन आमी कितेंय बरें काम करूंक शकता म्हणून. जशें विजय बाबान सांगलां ते भाशेन की जी आयज युनिटी जाली आमची पयलीच फावटी जाली आनी आयज आमी एक मोठें एक चॅलेंज म्हणटा तें हे व्हडले पार्टयेक आयज आमी केलें. आयज हांव सांगूंक कोता इतलेंच, एक म्हाका हेचें सांगचें की मारमांगो तालुका म्हणटा तो आमचो आहा थिंगा म्हणटा ते फोडेगांव 4 MLAच आहा. 4 MLA मदें 1 मिनिस्टर आहा. पूण आयज जेणी व्हडली लीड दिता म्हूण ते मारमांगोवन सांगली, पण हे चौगूय जाण आयज MLA आयज फेल जावन गेले. हें जावन आसलें की लोकांच्या मोतीन लोकांनी डिसिजन घेयल्लें कोणूय जावन तो. पूण हे फावटी आमी काँग्रेसा बरोबर जे अलायन्स ज्या पार्टनरा बरोबर आमी रावतले म्हणून आयज हे आमच्या लोकांनी दाखोवन दिलें. आनी लोकांक म्हणटा ते पयले सुवातेर हांव कोणाकूय कॉंग्रेच्युलेट करचे पयलें आयज हांव लोकांक आमच्या वोटरांक आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक आयज हांव शाबासकी दिता, कित्याक आयज ते आसले म्हणून तेणी वोट घायला म्हणून आनी ते बराबर रावले म्हणून आयज तांकां व्हडली शाबासकी. कारण ते तर आमचे वोटर तर आमच्या बरोबर सारके नासले जाल्यार आयज हे आमकां जैती मेवची नासली. पूण लोकांनी जायते त्याग केले, लोकांनी जायते त्रासूय काडले, लोकांनी आपल्या मोतीन धरून आयज कॅप्टन विर्याटोक आयज तेणी जिखोवन दिलो. हें दाखयता तर लोकांक युनिटी म्हणटा ती गरज, लोकांक म्हणटा ते एकवट म्हणटा तो रावन सगल्यो पार्टयो एकठांय रावपाची म्हणटा ती गरज. आनी ही गरज आयज आसली म्हणून आयज आमी मुखार गेले म्हणून इंडिया अलायन्स जाले म्हणून आयज ही तेकाय दिसलें लोकांक आमच्या गोंयच्या भाव भयणांक की आमी बराबर रावचे आनी बराबर रावन वोट घालचे. आयज आमच्या शरद पवार साहेबाकूय हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. इन महाराष्ट्रा जी ते आउट ऑफ 10 सीट आयज 7 सीटांचे ते जैत जाल्या. फॉर एक व्हडली शाबासकी. 8 म्हणटकच दाखोया 10 कॉन्टेस्ट केले आनी आयज जैत इतली मेवली. म्हणटकच हे दाखोवन दिता की सगळे म्हणटा ते हे NCP नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी शरद पवार हेजे बरोबर आसा. हेच भाशेन आमी मुखार धरून मनान धरून आमी मुखार वचपाची गरज आसा. ताका लागून हांव काँग्रेसा कडेन आनी एक फावटी म्हणटा जी एक युनिटी हे जे अलायन्स हे सगळे आमी पार्टी मुखार येयल्या ही आमची सुरवात जी जाल्या ती सुरवात अशीच उरची. आनी कसलेय तर वेगळे चार आहाय, कसलेय तर कितेंय तर हे प्रश्न आहाय पार्टये मदें कितें वयर सकयल जाता, वी हॅव टू अंडरस्टँड इच अदर आनी आमी मुखार वयचे की लोकांक लागून आमी बराबर रावन आमी मुखा वयलें पावल आमी बरे भाशेन मागचें म्हणून. आनी म्हाजे काबार करचे पयले हांव कॅप्टनाक इतलेंच सांगता की जायते प्रश्न आसतले आनी जेन्ना तूं आयज पार्लमेंटान गेलो म्हणटकच तुका जायते प्रश्न येतले. म्हाका एक जाय, तूं जेन्ना पार्लमेंटान गेलो म्हणटकच तूं सदांच दिश्टी पडपा जावन लोकांना फेवरान तूं उलोवपा जावं, लोकांचे इश्यू तुवें घेवपा जाय. कित्याक आयज पासून व्हडलेशें कितेंय जायना आसलें. हे MPचें काम जावन आसा, लोकांचे प्रश्न जावन आसात तुजे प्रश्न, लोकांचे त्रास जावन आसात तुजे त्रास, हे बराबर घेवन लोकांक बरी एक हें दिवन तुवें लोकांक मुखार वचचें इतलें सांग. देव बरें. नवनिर्वाचित गोंयचे खासदार कॅप्टन विर्याटो फेर्नांडीस हाका शुभेच्छा दिता आनी हांगा हजर आशिल्ले जितले अलायन्स पार्टनर्स आसा, MLAs आसात
हांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी गोंयकारांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण ही जी लढाई आशिल्ली ती लोकशाही खातीर आशिल्ली, मनी पावर आनी ज्या लोकांक पयशांचें प्रेम आसा तांची आनी देशप्रेम आशिल्ल्या लोकांची लढाई आशिल्ली. आनी तातूंत म्हाका आनंद जाता सांगपाक, उमेद जाता सांगपाक की देशाच्या सायडीन जे लोक आशिल्ले तांणी कॅप्टन विरोटो फेर्नांडीसाक मतां घातली आनी पयशाच्या सायडीन आशिल्ले ते आज हरले. आनी प्रत्येक जाण जो आसा फक्त दक्षिण जिल्ल्यांतलोच न्ही तर पूर्ण गोंयचे जे लोक आसा तांची नजरो सावता नाशिल्ल्यो दक्षिणान पळोवंक सोदता की पयशे जिखता, मनी पावर जिखता काय पिपल्स पावर जिखता. म्हणून ही जी विक्ट्री आसा ती लोकांक समर्पीत आसा, लोकांक खातीर तांची इज्जत आसा. आज गोंयचो आवाज आमकां पूर्णपणे खात्री आसा गोंयकारांक की बाब कॅप्टन विरोटो फेर्नांडीस हो पार्लमेंटान लोकसभेन पावोवंक शकता. जे जे प्रश्न प्रलंबीत आसा जसो म्हादयचो इश्यू आसा, डबल ट्रॅकिंग आसा, जे एनवायरमेंटाचेर ऱ्हास चल्ला, कोल इश्यू आसा, अशे विविध विशयार जर गोंयची समस्येचेर कोण जर आवाज उठयत, गोंयचो बुलंद आवाज म्हणून कॅप्टन विरोटो फेर्नांडीसाक गोंयच्या लोकांनी निवडून दिल्लो आसा. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा की तो गोंयच्या वतीन वयर आमच्या खातीर तो झगडटलो आनी सगळ्यो ज्यो समस्या आसा ताची समस्या सोडोवपाक तो प्रयत्नशील आसतलो. कारण तो जेन्ना एक्टिविस्ट म्हणून सुद्दां आशिल्लो तेन्ना गोंयकारांनी पळयलां की तो रस्त्यार देंवतालो. तो ताज्या देश प्रेमाचेर सुद्दां म्हणजे ताचेर कलंक लावपाची सुद्दां प्रयत्न हो भाजपान केल्लो आसा. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हाणें सुद्दां सगळ्या भारतभर भोंवून कॅप्टन विरोटो फेर्नांडीसाचेर टिका केल्ली आसा. म्हणून आज तांच्या तोंडार सुद्दां थापट हे गोंयकारांनी मारिल्ले आसा आनी दाखयिल्ले आसा की गोंयकार हे वेगळे आसा. अशा पद्दतीचे गलिच्छ राजकारणाक आज म्हाका दिसता पूर्ण विराम हो मेळिल्लो आसा. आज दिल्ली सुद्दां तांकां कळिल्लें आसा की असले गलिच्छ राजकारण हाच्या फुडें चलचें ना. जशें आमच्या संत साधूंचेर रिलिजियस गुरूंचेर टिका करपाचें जे तांणी षडयंत्र चालू केल्लें आसा हे आयचे न्ही. हे जे आदी शंकराचार्याचे जे पिढी आसा तांचे जे शंकराचार्य आसा ताजेर सुद्दां ट्रोलिंग ह्या बीजेपीन केल्लें आसा. म्हणून हे कोण बीजेपीन आसा ते हिंदू न्ही, हे बीजेपीचे बंधू. म्हणून असल्या बंधूची आज कितें म्हणटा ती हार जाल्ली आसा. आनी जे खरे हिंदू आसा आनी जे बाकीचे सगळे सर्व धर्म समभावान जे बाकीचे धर्म रावता तांची सगळ्यांची इज्जत जाल्ली आसा आनी लोकशाहीची इज्जत जाल्ली आसा. आनी हिटलर शाही पासून आमकां वाचयल्लो आसा आनी आमकां खात्री आसा की वयरूय जे सरकार येतले ते इंडियेचेच सरकार आतां येवपाचें आसा. कारण ती वाटचाल सगळी चलिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता 2 दिसान ते पिक्चर क्लियर जातलें. धन्यवाद. पयलें म्हळ्यार मातशें म्हाका एक दूख लागली की एक एक्सपिरियन्स्ड मनीस, अ गुड पार्लमेंटेरियन इन द पास्ट, एक एक्स मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टीस एडवोकेट रमाकांत खलप पिड्डेर जालो. खूब दूख जाली. हांव ताका टचान आशिल्लो कंटिन्युअस. आमी चिंत्ताले इलेक्शनाक पडलो. ना इलेक्शनान सो आमचे ते कोंकणीन सो आमचे तर मॅनिफेस्टो जर पळयशी जाल्यार आख्खे गोंयचे प्रश्न सगळे इश्यूज आमी इन्क्लूड केल्ले आसा. हांवें कित्याक म्हळें म्हाका दूख लागली फॉर श्री रमाकांत खलप नॉट विनींग बिकॉज 25 वर्सां जालीं जाका नॉर्थ गोवानसान पार्लमेंटाक धाडटा तो आवाज बंद जाल्लो आसा. त्या खातीर आय फेल्ट मोर चॅलेंजींग की नॉर्थ गोवाचे आमी इश्यूज घेवचे पडटले. बट आमी लोकांचे नॉर्थ गोवाच्या लोकांचे वर्डिक्ट एप्रिशिएट करता बिकॉज एक म्हणणी आसा, एक फ्रेंच फिलॉसॉफर ताणें म्हणलेलें पीपल गेट वॉट दे डिजर्व. सो वी एक्सेप्ट विथ ह्युमिलिटी. आनी आमी आख्खे गोंयचे प्रश्न आसा ते डेफिनेटली वी वील बिकम द वॉयस इन पार्लमेंट. हे आमी लोकांक प्रॉमीस केल्ले आसा. केल्ले बी इट एनवायरमेंट रिलेटेड, बी इट डबल ट्रॅकिंग, बी इट म्हादय, बी इट द 6 रिवर्स नॅशनलायजेशन ते परते हाडपाक जाय. कोस्टलायन जो आमचो गेला तो आमचे फिशरमॅनाचेर जो अत्याचार केल्लो आसा, दाबोलीम एअरपोर्ट, एसटी रिजर्वेशन आमी प्रॉमीस केल्ले आसा. अशे खुबशे इश्यूज आसा
हे आमी मांडटले. इवन हे OCIचे हे फक्त हॅज बीन यूज्ड बाय BJP टू फूल द पीपल बिफोर इलेक्शन आनी आफ्टर इलेक्शन. केन्ना म्हणपा लागले OCI हॅज बीन कन्सिडर्ड परते आनी मागीर एक कितें मेमोरंडम आयलो तांणी सांगलें वी आर नॉट कन्सिडरींग दॅट. मागीर कोर्टान वेचे पडले लोकांक. सो हे सगळे इश्यूज आमी वयर काडटले आनी एक इश्यू असो म्हणटा पळय तो की वी हॅव टू बी विथ द पीपल नाव. देर इज नो अदर वे ऑफ इट. इतले इश्यूज आसा म्हाका दिसता 5 वर्सां खूब कमी आसा. खुबशे इश्यूज आसा. वी वील बी देर विथ द पीपल अलॉंग विथ ऑल अलायन्स पार्टनर्स जे आमचे लिडर हांगा बशिल्ले आसा तांचे बरोबर कशे कितें इश्यूज टेक अप करपाचे, वॉट कॅन बी सॉल्वड इन असेंब्ली, वॉट कॅन बी टेकन अप इन पार्लमेंट, हे सगळे आमी इन अ व्हेरी सिमलस कोऑर्डिनेटेड मॅनर आमी हें करतले. आनी कित्याक लोकांनी असो वर्डिक्ट दिला, कित्याक लास्ट टायम पासून जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन जाल्लें आनी जे डिफेक्ट जाल्ले अंडर मनी पावर, आयज तर ते इलेक्शनाचो रिजल्ट पयशी जाल्या. द फादर ऑफ डिफेक्शन्स मडगांव हॅज बीन रिजेक्टेड. नुवें, मोर्मुगांव, सगळ्याक पया. सो दॅट हॅज गिवन अस अ बिगर चॅलेंज की लोकांनी आमकां एक मॅसेज दिल्या की डिफेक्ट जाले तरी आमी माफ करता, तुमचो गुन्यांव न्ही. आनी परते आमी काँग्रेस पार्टीक आनी अलायन्स पार्टनराच्या कॅन्डिडेटाक जिखून हाडटा. इट इज अ व्हेरी क्लियर कट message. We are ready to forgive because this is the fault of the BJP with the money power. You all go ahead. We again invest our trust and faith in the party. Kana relentlessly लोकांक खूब त्रास जाल्लो आसा आनी थंयसर पेपरांचेर आयल्या, नॅशनल डेलींचेर आयल्या की इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आसा तो कसो एक्स्टॉर्शनिस्ट जाल्लो आसा. आनी ताका लागून खुबश्यो कंपनी दे डोंट वॉन्ट टू डू बिझनस एट मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी. अमित बाब, another important thing Congress doesn't want to fight that seat, or Congress cannot fight it. This Lok Sabha election we all came together. We fought under India Alliance banner. आणि Aam Aadmi Party and all other, I mean even in fact Goa Forward also, Shiv Sena, NCP, everybody's contribution is there. So I think as a token of appreciation or reward, I think Congress Party will give that seat to Aam Aadmi Party for the ZP. I think We will fight it under India Alliance. so, but this seat will So, go to most likely we will give it to them. most likely. So, I mean सांगले मर तुका, see we have fought under India Alliance. there will be discussion. Yeah, तू प्रश्न आता विचारला, we'll discuss. ते मडगांवकर डिसायड केले. मिशन हांव घेवन गेलो आनी थंय मागीर लोक ना. पळय मडगांवच्या लोकांनी दाम बाबाच्या नांवान भिवयता ते लोकांक पसून भिवंक ना. तांणी वोट मारला. ओके देवाचें नांव सांगलें. हे म्हणल्यार सेल्फ प्रोक्लेम्ड गॉडमॅन म्हण जे आहा तांकां धडो शिकयल्लो आहा लोकांनी. सो तुजें कितेंय तकलेन आसूं, लोक जर तुजे बरोबर ना जाल्यार तूं फुडें वचूंक शकना. आज मडगांवान जें कितें जालां हें जालां तें इतलेंच की दामबाब मडगांवकारा बरोबर आहा. जो दामबाबा कडेन उलयता म्हणून फट मारता ताजे कडेन ताजे बरोबर दामबाब ना हें सिद्ध जाल्ल्यान आतां मडगांवकार कशे फुडें वतले हें मडगांवकारांनी डिसायड करूंक जाय. म्हजे तकलेन कितें आसूं, लोक आसूंक जाय, लोकांक कन्सल्ट करून फुडें वचूंक जाय. मडगांवकार जर बरोबर आसा जाल्यार मडगांवकारांक जाय तेंच जातलें. युरिबाब, आता साऊथ